मगाच्या भाव भयणीनो तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागता। आयचे दिवसांती आमकां आमचें जिवीत हेरांच्या बरेपणा खातीर हेरां बरें देख दिवचे खातीर आमी जियोंक जाय। ते देखूनच आजच्या वांजेलांत जेजू आमकां सांगून आसा, पृथ्वीचें मीठ तुमी आनी संवसाराचो उजवाड तुमी। ह्या उतरां मार्फत आमी ह्या संवसारांत आमचे खातीर न्हय, हेरांच्या बरेपणा खातीर आनी हेरांक बरें देख दिवचे खातीर आमी जियेल्यार मात्र आमी जिवीत ह्या संवसारांत सार्थक जाता म्हूण जेजू सांगून आसा। तर मिठाचे आनी उजवाडाचे गूण आमी जिवितांत आमी अळवडसून घेवंक जाय। मीठ सदांच आमच्या जिवितांत आमी वापरता। मीठ सरी एकल्याच्या घरा आसता। मीठ नासल्यार आमचें खंयचें जेवण रुचना। खंयचें जेवण आमी तयार केल्या वेळार मीठ आमी घालना जाल्यार तें चप्पें लागता। तर मिठाचो पयलो गूण जावन आसा, मीठ हर एक वस्तूक रूच दिता। तर आमी कुटुंबा समाजीक जियेत आसतना आमच्या भाव भयणीच्या जिवितांत आमी रूच दिवचे तसले व्यक्ती जावंक जाय। जायती भाव भयणी दुखी रावतात, खंतीस रावतात, निराश जावन रावतात। असल्या भाव भयणीच्या जिवितांत आमच्या बऱ्या उतरा वरवीं, बऱ्या नडते वरवीं आनी बऱ्या करण्या वरवीं तांच्या जिवितांत आमी रूच दिवचे तसले व्यक्ती आमी जाल्यार आमी तांच्या जिवितांत मीठ जाल्यार बरी जाता। तशें मीठ हर एक वस्तू संरक्षण करता, कुसडाय लागून सोडिना। खंयच्या वस्तूक आमी मीठ लायता ती पाड जायना। तर ह्या संवसारांत आमी जियेतना कुटुंबांत आनी समाजीन जायती आमची भाव भयणी वांगडे वाटे वेतात, पातकां जियेतात। तर असल्या भाव भयणीच्या जिवितांत आमी प्रवेश जावन तांकां वायट जिवितांतल्यान आमी बऱ्या जिविताक हाडल्यार आनी आमच्या भाव भयणीक आमी वायट जिविताक वचनाशें आमी राखल्यार तांच्या जिवितांत आमी मीठ जावन जियेले बरी जाता। तशें मीठ खंयच्या वस्तू घालता थंय तें करगाता आनी आपलो स्वाद थंय सोडता। तर आमी कुटुंबा समाजीक जियेत आसतना आमचे खातीर जियो नजो, स्वार्थान जियो नजो, हेरांच्या बरेपणा खातीर आमी जियेल्यार आमी मीठ जावन जियेले बरी जाता। अशें कर जियोंक आज जेजू आमकां हें मिठाचें उदाहरण दिवन आसा। तशेंच उजवाड काळो पयस करता आनी आमकां बरी वाट दाखयता। तर आमी उजवाडा बरी ह्या संवसारांत जियोंक जाय। ह्या संवसारांत जायतो काळोख आसा, रागाचो, द्वेसाचो, पातकाचो। तर असलें वातावरण असले कडेन आमी बरें जिवीत जियोन घेवन आमच्या बऱ्या उतरा वरवीं, बऱ्या करण्या वरवीं हो पातकाचो काळोख आमी पयस करूं जाय। लोकांक मोगान जियेशें आमी बरी देख दिवंक जाय। तशें उजवाड आमकां बरी वाट दाखयता। तर आमी ह्या समाजीक कुटुंबांत जियेत आसतना आमी हेरांच्या जिवितांत दिवे जावन जिवंक जाय। हेरां बरी देख दिवचे व्यक्ती आमी जावंक जाय। जेजूनच ह्या संवसारांत आयला आनी जेजून म्हणलां हांव संवसाराचो उजवाड, हांव तुमच्या जिविताचो उजवाड। तर जेजू ह्याचे भाशेन जियेला, आमच्या खातीर तो जियेला आनी आमच्या पातकाचो काळो ताणें पयस केला कुर्सार मरून। आनी अशें जेजू आमच्या जिविताचो उजवाड आनी संवसाराचो उजवाड जावन ह्या संवसारांत आयिल्लो। तर जेजून हो उजवाड आमकां पयसनान दिसा दिला। घे हात उजवाड क्रिस्ताचो म्हणून याजकान आमकां क्रिस्ताचो उजवाड दिला आनी ह्या क्रिस्ताच्या उजवाडांत आमी जियोंक जाय म्हणून आमकां उलो दिला। ते देखून आमी कुटुंबा समाजीन जियेत आसतना असल्याच स्पिरितान आमी जियोंक जाय। हेरांच्या जिवितांत आमी प्रवेश जावन हेरां बरें करचे व्यक्ती आनी हेरां संरक्षण करचे व्यक्ती, तशेंच हेरांचें जिवीत नंदन करचे व्यक्ती आमी जावंक जाय। आनी अशें हेरांच्या बरेपणा खातीर आमी जियेल्यार आमच्या उतरा नडत्या करण्यांनी आमी हेरां बरी देख दिल्यार आमी ह्या संवसारांत मीठ जावन जियेले बरी जाता आनी उजवाड जावन जियेले बरी जाता। अशें जियोवच्याक आज जेजू आमा समेस्ताक हो संदेश दिवन आसा।